ती भेद करपा पळयतात कॉन्स्टिट्यूशन बॉर्ड्सां घेवन वगैरे वगैरे एकच घटना जी आसा पळय ती पुरो आणीबाणी ही एकच जे डिसिजन घेतले पळय आनी देशाचेर लादले पळय न्ही लक्ष हांव केन्ना विचार करता जयप्रकाश नारायण नाशिल्ल्या देशाची तत्वज्ञ मेळटा जयप्रकाश नारायण जर नाशिल्ले जर जाय हे देशात कितें जावंक शकता एक जर कितें म्हणटा ताका आमी परीक्षण आत्मपरीक्षण ताणें केलें हे काँग्रेसच्या लिडरान केलें जाल्यार तितकेच तांकां बरो उत्तर मेळपाक. Transform your home with Urban Concept Interiors. Visit us for a wide range of stylish and customizable furniture. We offer office chairs, modular kitchens, garden furniture, curtains, carpets, mats, sofas, dining sets, beds, and much more. Both indoor and outdoor furniture available. Our address is St. Joaquin Road, Borda, Margav, Goa, or call us at 9958733688 or 9845513777. आज ज्या पद्धतीन तुगेलो कितें बुद्धी भेद करपा पळयतात कॉन्स्टिट्यूशन बॉर्ड्सां घेवन वगैरे वगैरे एकच घटना जी आसा पळय न्ही ती पुरो आणीबाणी ही एकच जे डिसिजन घेतले पळय आनी देशाचेर लादले पळय न्ही लक्ष हांव केन्ना विचार करता जयप्रकाश नारायण नाशिल्ल्या देशाची तत्वज्ञ मेळटा जयप्रकाश नारायण जर नाशिल्ले जर जाय हे देशात कितें जावंक शकता आनी त्यामुळे तांणी जी त्या वेळार चळवळ केल्ली ती त्या चळवळींतल्यान आमकां आणीबाणींतल्यान आमकां मुक्ती भारत देशा मुक्तीचा मेळ्ळी आनी म्हणून हो एक जर कितें म्हणटा ताका आमी परीक्षण आत्मपरीक्षण ताणें केलें हे काँग्रेसच्या लिडरान केलें जाल्यार तितकेच तांकां बरो उत्तर मेळपाक. म्हाका संघटन आमचे संविधान ह्या संबंधी उलयत आसतना एक लक्षात घ्या ते ज्या पद्धतीन आमकां मान सन्मान दिता आमकां अधिकार दिता त्या बरोबर संविधान जे आसा पळय न्ही ताका मान दिवपाचें काम हे प्रत्येक नागरिकाचें जावन आसा प्रत्येक भारतीय नागरिकाचें काम जावन आसा आनी ह्या संविधानाक मोठेपण हाडटले जर जाय ते तुमी आमी सगळे प्रत्येक शब्दान शब्द संविधान जो आसा पळय न्ही ताका महात्मी जर जाय जाल्यार ते भारतीय जनते भितर आसा आनी म्हणून तुमी आमी सगळे आमच्या नेहमीच्या जिवनात वावरत आसतना ह्या गोष्टी कडेन आमी कटाक्षान पळोवपाक जाय अशें म्हाका नमळायेची विनंती तुमकां सगळ्यांक करूंची दिसता. संविधान जें आसा पळय न्ही तें संविधान उशा कडेन बाळगिलें म्हणजे एक अशें ना आपले स्वताच्या ते आचरणां हाडपाक जाय व्यक्ती म्हणून कुटुंब म्हणून समाज म्हणून ते आमचे स्वताच्या आचरणां आमी हाडपाक जाय जेणे करून आमी म्हणू शकतले की भारत देशाचें संविधान जें आसा पळय हे बलवान आसा. दोस्तांनो आयच्या दिसाच्या निमित्तान हांव आशा बाळगिता की तुमी सगळे जाण थोडोसो वेळ काडून आपापल्या बुथाचेर फाल्यां 25 तारखेचेर प्रियांबल वाचपाक जाय. दर सकाळी सांजचे हांव संविधान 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 अशें म्हणना पूण म्हजे कडेन आमच्या लोकशाही तशाच प्रकारचो तुका बाधिकार जावचे न्ही तो म्हणजे मिनिस्टर आसतना म्हणून सरपंच म्हणून आमदार म्हणून नागरीक म्हणून कसलेच प्रकारचे बाधिकार जावचे हाचे कटाक्षान म्हज्या 70 वर्सां जिवनात हांव पाळीत आयिल्लो आसा इतलें हांव सांगता. Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.